दिवचल पालिकेच्या बाजार प्रकल्पाच्या कमकुवत जाल्ले स्टेअरकेसीचो आता स्लॅब कोसळपाचे प्रकार घडपाक लागल्यात. देखून बाजारातल्या विक्रेत्यांसयत ग्राहकांमदी भय पातळा. वायट घडणूक घडचे पयलीं ही स्टेअरकेस मोडून नवीन बांदची नाजाल्यार दुरुस्त तरी करची अशी मागणी आता जावपाक लागल्या. धोकादायक आणि केन्नाय मोडपाच्या अवस्थेत आशिल्ली पालिकेच्या बाजार प्रकल्प इमारतीची स्टेअरकेस 40 वर्सां पयलीं बांदिल्ली. आतां ही स्टेअरकेसीची सामकी अवतिकाय जाल्या. ह्या स्टेअरकेसीचे स्लॅबाचे कुडके पडपाक लागल्यात. पावसा पयलीं जर ही स्टेअरकेस दुरुस्त केली ना जाल्यार ती कोसळून दुर्घटना घडूंक शकता असो भंय विक्रेत्या सयत ग्राहकांनी उक्तायला. हे स्टेअरकेसी पोवना कांय विक्रेते स्टॉलां घालून धंदो करतात. ही स्टेअरकेस आहा ती सामकी कमकुवत जाल्या. तुजें कितें म्हणणें आसा? आमी आतां ती पळोवन आमकां ते ओग्गी रावचें पडटा. चलता आमचे तकली पडतो म्हणी जाला आमकां. तेन्ना सर्व सामान्य जनतेक येतात ते मात्र म्युन्सिपालिटी हेजेर मातशें बारीक लक्ष दिवंक जाय न्हू. आतां हिता खातीर तरी आतां जे आतां पावसा पयलीं जर ही पावसा पयलीं करूंकूच जाय हेंच्यांनी. नाल्यार कितें गॅरंटी ना. आतां दोन पळयता 4-5 वर्सां तशें आहा तें. आनी म्हाका दिसता कोण थोडे सांगता की येता केन्ना केन्ना कपचेय पडटा म्हणून. पडटात कपचे पडटात ते पडून कपचे पडून दिसता न्हू ते पडले ते. आनी सपोज जर दिसाचे पडलो जाल्यार एखाद्रे एखादे सगळं मनुश्य आनी जावंक शकता. आनी हांगासर रहदारी आसतात रहदारी आसता बाबा ही कोण पडटात कोणाक तेंचो प्रश्न आसा. मागीर तुजो डिमांड कितें आहा? ते बरें कोणी लक्ष सारकें घालचें नगराध्यक्ष आहा हेंच्यांनी सारकें घालचें आनी लोक जनसेवा ही त्या उद्देशान काही गोष्टी करच्यो तेंच्यांनी अशें म्हाका दिसता. दिवचल पालिकेच्या बाजारांतले मार्केट इमारतीच्या जिन्याची सामकी दशा जाल्ली आसा. ही स्टेअरकेस पळयत जाल्यार ती सामकी भयानक अवस्थेत आशिल्ल्याचें दिसून येता. 44 वर्सां पयलीं हो जिनो बांदिल्लो आसा. मात ताचे उपरांत ह्या जिन्याची देखभाल करपा कडेन आड नदर जाल्ल्यान दिसान दीस ही स्टेअरकेस सामकी कमकुवत जायत आसा. हे स्टेअरकेसी पोवना कांय विक्रेते स्टॉल थाटून आपलो वेवसाय करतात. तशेंच स्टेअरकेसी पोंदच्यान सदांच रहदारी चालू आसता. ग्राहक हे स्टेअरकेसी पोंदच्यान यो वच करतात. हे स्टेअरकेसी सद्या वेळ्यो गेल्ल्यो आसात. देखून स्लॅबाचे कुडके पडपाचे प्रकार घडत आसात. हालींच स्लॅबाचो एक कुडको पडिल्लो. मात नशीब बरें म्हूण तेच वेळार ते वटेन वचपी एक बायल सुखरूप वाटावली. फाटल्या वर्सा म्हळ्यार 5 म्हयन्या पयलीं पालिका मंडळाचे बसकेंत हे स्टेअरकेसीचो विशय चर्चेत आयिल्लो. ही स्टेअरकेस मोडून नवी स्टेअरकेस बांदचो असो विचार लेगीत पालिकेच्या मार्केट समितीचे बसकेंत मुखार आयिल्लो. ताचे उपरांत पालिकेन हे स्टेअरकेसीची पळोवणी केल्ली. मात ताचे उपरांत ही स्टेअरकेस मोडून नवी स्टेअरकेस बांदपाचे नदरेन कांयच हालचाल जावंक ना. गोमंतक TV खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत.